म्युन्सिपालिटी इलेक्शन जेन्ना कॉन्टेस्ट केलें तेन्ना तूं BJPचे अगेन्स्ट कॉन्टेस्ट केलें, मागीर जिखतकीर रोखडेंच कोर्ट चेंज करून BJPन गेलो, मागीर काँग्रेसीन गेलो, सो तुजें रेलिगेशन केलां मायकलांत. पळय, हांव एक सांगूंक सोदता, मायकल हो म्हजो बरो फ्रेंड, मित्र. तेणी जे एलिगेशन म्हणटा पळय ते गेल्यार तेणी सांगला तेका पयलीं म्हणजे भितूरलो फॅक्ट्स खबर ना कितें आहलो तो. म्युन्सिपालिटी इलेक्शन आमी इंडिपेंडंट कंटेस्ट केला, हांवें आनी म्हाज्या भावान इंडिपेंडंट कंटेस्ट केला. आनी जे म्हापशेकारांचो एकवट आसलेलो पळय तेका मागीर आमी जॉयन जाल्यार. जो बॅकींग कोणाचें असलें कोणूय ना. म्हाज्या इलेक्शनाक खंयचोच काँग्रेस पर्सन येवंक ना, म्युन्सिपालिटी इलेक्शनाक खंयचोच काँग्रेसचो लिडर येवंक ना, आनी कोणीच बॅकींग दिवंक ना म्हाका हांगासर येवन. ते जर तेणी सांगलां अशें जाल्यार तेतून कांयच तथ्य ना. म्हणजे म्हाज्या सांगूंक शकता, हांव सांगूंक सोदता कितें मायकल लोबोक कांयच खबर ना थंयसर कितें जालां तें आमच्या इलेक्शनाक. आनी प्रोवायडेड जे सांगपाचें म्हणजे हेवटेन उडी मारली तेवटेन उडी मारली. पयलीं म्हणजे काँग्रेसीचे जे नेते आसात ते एकदम म्हणजे विश्वासाचे लायकीचे न्हू नेते. तेंचेर कोणीच विश्वास ठेवपाचो ना. हांव मागता तमाम गोंयच्या जनतेक कितें काँग्रेसीचे जे लिडर्स आसात, जे गिरीश चौडणकर आसात आनी बाकीचे लिडर आहात, हेंचेर विश्वास ठेवनाकान. हे फटींग मनीस, हेंचेर कसोच विश्वास ठेवनाकान. आनी जशें आमच्या मायकल लोबोन सांगला, कालूस चो सर्वे खंय 4 फावटी सर्वे केला आनी 4य फावटी सर्वेन कालूस हो नंबर 1 दाखयतालो काँग्रेसीचो सर्वे. आनी आपूण पयलो सर्वे म्हणटा तो. म्हाका दिसता हो सर्वे जर मायकल लोबोन पयला जाल्यार हो सर्वे म्हाका दिसता तेज्या घरा वचून जाल्लो आसतलो. जर ते काँग्रेसीच्यान कोणी सर्वे केल्लो आनी हल्डोनाच्यान सर्वे केल्लो जाल्यार थंय नंबर 1 शिवाय हांव खंयच दाखोवचो नासलो. कित्याक लोकां मदीं विश्वास निर्माण केल्लो हांवें हल्डोणकरा मदीं. आनी खंय तरी काँग्रेस नेते कमी पडले तेजे बद्दल दखल घेवपाक आनी ती तिकेट दुसऱ्याक काडून दिवपा खातीर. तुवें हल्दोणा जर तूं फर्स्ट आसलो जाल्यार तुवें हल्दोणा इंडिपेंडंट कित्याक कॉन्टेस्ट करूंक ना अशें ते म्हणटा. हय, कितें जालें, आमी जशे आमचे बरे मागपी आसले, कार्यकर्ते आसले आनी वेलविशर्स आसले, तेंची सगळ्यांची मिटींग आपयली. मिटींग आपयलीकूच त्या डिस्कशनान जालें इंडिपेंडंट वचपाचें, ऑलमोस्ट वचपाचें जालें इंडिपेंडंट. पण एक डिस्कशनाक जालें, आमचे दोन वांगडाचे 18 पंच आसले ते खंय तरी मातशें म्हणाले आमी जर इंडिपेंडंट वचोन खंय मातशे कमी पडले जाल्यार दुसऱ्याक चान्स पडटलो आनी ते आमकां नाका आसलेले तो येयल्लो. कित्याक तो जर परत येयलो, आतां 2 टर्म आसातूच तो, परत जर येयलो जाल्यार लोकांक रावपाक दिवचो ना. कित्याक तेजे परफॉर्मन्स आसा ते लोकांनी पळयलेले आसा, कांयच परफॉर्म करिना तो, म्हणून तो नाका आसलो. आमी जर कमी पडले इंडिपेंडंट वचोन जाल्यार आमकां परत 5 वर्सां तेका फेस करचें पडटले. म्हणून आमी हे डिसिजन घेतलें कितें कोणाक तरी सपोर्ट करपाचो. म्हणून त्या टायमार आमी सगळ्यांचे युनियनसली डिसिजन जालें आमी किरण कांदोळकराक सपोर्ट करपाचो म्हणून.